Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hargan tuka bapa. Hargan tuka bapa. Mahima tuka bapa. Wakani tuka bapa. Hargan tuka samya Jesus. Hargan tuka samya Jesus. Mahima tuka samya Jesus. Wakani tuka samya Jesus. Hargan tuka poidratmya. Hargan tuka poidratmya. Mahima tuka poidratmya. Wakani tuka poidratmya. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Maga javiksha kano. या वर्त्या बाकी दी साम चे जीवित अंतले या का सर्ती दी साम का देव बापा नो फाव के ले या एक वर्त्या बगियों तो दी साम नियत या सकान चकड़ी है मगा चनो हमी जेजु चनावान बापा चे हाजिर पने जम ले वर्ते खुशी भक्ता हम चे एकम एका चे मिलाफ वर्ते खुशी भक्ता वर्ते ददुस्काई आमकां आमी एकामेका मेळोन आत्मीक जिविता खातीर जाय आसले संबंद जाल्ले विशय आमी उलयतां डिस्कस करतां समजून काण येतां वर्ती खुशी ह्या संदर्भार आमी एक ह्या संवसारांत जियोनासचे हे मनशा कुळयेचे मनशा मनशा संबंद जावन मनशा सैमाची मनशां जावन आसून बी जेजून आमकां दिल्ली देख आपणावच्या खातीर आमी आमचे प्रयत्न करतां ये वर्ते खुशी तर मोगाच्यानो या वर्त्या ददोसकाय सवय हांव तुमकां सर्वांक जेजूच्या नांवान बापाच्या हाजीरपणांत येवकार मागता आनी तशें देव बरो दीस तशें आशिर्वाद दिसय तुमकां मागता आनी मुकलें आमचे ह्या संदर्भार मुकलो हो वेळ बऱ्या तरान अर्थभरीत तरान आमी उपयोग करून आमी देवाच्या उतरां मारपातच देवाच्या उतराचो अर्थ समजून काणयेन आमच्या जिविताची तयारी आमी करच्या खातीर आमचे हर प्रयत्न करच्या खातीर हो एक देवा बापान दिल्लो वेळ ह्या संदर्भाक ह्या वेळाक ह्या घडयांक ह्या अवकाशाक आमी आमचो सर्वांचो एकवट आमी एकवटोवन आमी हो एक वेळ आमी बऱ्या तरान सोलोवंक आमी आमचे प्रयत्न करया आनी ह्या संदर्भाक आमकां सांगात दिवच्या खातीर आमचो प्लॉयड बाबू आमच्या सांगाता आसा आनी प्लॉयड बाब विक्षा खातीर कितें ना कितें तूं बरेंच दिताय म्हण हर एकले जाणा हांवूय जाणा तर आतां तुजो अवकाश बरें ब्रदर तुमकां ह्या कार्याक स्वागत मागता आसतना तशेंच आमच्या सकट विक्षकांक हांव बरो दीस तशेंच ह्या कार्याक बरो स्वागत हांव मागतां आजकाल आमच्या समाजान जावन आमच्या बोवारी आमी कितेंय विसरल्यार तांणी म्हणचे टेंशन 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 म्हण सांग वय टेंशन कित्याक आता एक घरा एकली येजमानी आसा तिका एक टेंशन दनपरां कितें रांदचे दनपरां कितें जेवणां करचे वा राती काले रांदचे म्हण सांग चिंतया एक तुका एक कार्याक वचूंक आसा वय कार्याक वता आसतना एक टेंशन कितें न्हेसचे म्हण सांग खंयचे वस्तूर घालचे म्हण समज आतां हांवें सांगचे ये आमी कंत करी जे अशे विषय आता कितें नेसाजे कितें जेवीजे कितें रांदीजे वा कितें आमी वस्तू पांगरोजे हाचे विशयन आमी टेंशन करी जे गी हाचे विशयन आमी कंत करी जे गी म्हणजे एक सवाल आहे हाचे विशयन काय म्हणजे उल्लेख बायबलांत आसा गी तुमकां काय म्हणजे हाचे विशयन अनुभव आसा गी वय वय समज हे बरें बरें सवाल हे आमच्या सलती जिवनाक संबंद जाल्ले सवाल म्हळ्यार हांगासर आमच्या बोवारी जायते मन जाती आसात वय वय तांकां टेन्शन ना काय सांग टेन्शन ना वय कितें जेवी जे कितें काय जे म्हण सांगून वय आमच्या बरी ती जिवीत वय पूण ती वाचतात ती जिवीत शेन जियेतात वय वय पूण आमकां एका मनशाक मात्र एक कंत आज कितें जेवचे वय वय खावचे समज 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 ओके ह्या सवालाक जाप जाप देवाचे उतरां मारपातच आमी नियाळ करी आयिल्लो हांगा देवाचे उतर सांगता मातयेवासर सो 25 मुखार देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनीक तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखा व्हरतो हुस्को तुमकां नाका आतां तुवें एक सवाल केलें न्ही हे खंत हुस्को जाय गी टेंशन जाय गी म्हण अरे देवाचें उतर सांगता नाका खंय वय वय देवाचें उतर सांगता पूण तुवें विचारतना म्हाका सांगूंक म्हणजे म्हळ्यार म्हज्या जाणवेन ती विशय नासले
पूण आतां ज्यो देवाचें उतर ताका संबंद जाल्लें कट्ट ना जाल्यार तें देवाचें उतर सांगता ना टेंशन करचें नाका म्हणटा पंचवीस आनी ताजे मुखार उसको तुमकां नाका खाणाप्रास जीव व्हरतो आनी नेशणाप्रास कूड व्हरती न्ही गे खाणाप्रास जीव व्हरतो म्हणल्यार जिवा खातीर खाण न्हे तरी खाणाप्रास जीव व्हरतो आनी नेशणाप्रास कूड व्हरती म्हळ्यार कुडी खातीर तें नेसण नेशणा खातीर कूड न्ही तर खाणाप्रास जीव व्हरतो आनी नेशणाप्रास कूड व्हरती न्ही गे पळया अंतराळाची सुकणी ती आमच्या बरीच जिवी आमी मनीस ती मनजात ती आमी जिवी ती जिवीत ती ओंबिनांत तांकांय भूक लागता तांकां खावंक जाय जे जेवंक जाय जे ती ओंबिनांत लुविनांत वा तुप्यांनी पुंजयनांत पूण आमी पुंजयतां आमी ओमतां आमी लुततां आमी जमयतां आमी तुपी घालतां आमी जोडटां आमी बँक बॅलन्सी करतां आनी पुंजयतां आं पळय तरी पूण तुमचो सर्गींचो बाप तांकां पोसता ती ओंपिनांत लुविनांत आनी तुप्यांनी जमयनांत आनी पुंजयनांत तरी पूण तांकां सर्गींचो बाप पोसता आं तुमी तांचे प्रास कितल्याकय उत्तीम न्ही गे पळय तांच्याकी कितल्याकय सड मापन आमी उत्तीम तुमचे मदें कोण चिंता करून आपले आवक थोड्या वेळाक पुणय सोडोवंक सकत गे खंडी ती सोडोवंक शकना आनी नॅशना विशयंत तुमी कित्याक कंत करची शेतांतली ती काट फुलां कशीं वाडटात तें पळया ती गोळानांत वा वळिनांत तरी पूण हांव तुमकां सांगतां सालमांव राय लेगून आपल्या सगळ्या वाय भावांत तांतल्या एक फुला सारको नेसलोलो ना तर हाचो अर्थ आमी मनीस जावन आसून आमकां इतलें टेंशन गे आमी मनीस जावन आसून आमकां इतलो हुस्को गे म्हळ्यार हांव उलयतां म्हाकाय तेंत तूं आयकताय तुकाय तेंत तुवें इसारलां तुकाय तेंत तूं इसारल्या सवालाक जाप दिवंक हांव प्रयत्न करून आसा म्हाकाय तेंत आनी आमकां आयकताल्या विक्षकांक तेंच हर एकल्याक आमकां एक अर्थारहीत टेंशन देव सांगता कंत काडचीच गरज ना म्हणून चिंता करचीच गरज ना म्हणून तर आमचें तें उणेंपण कितें हें जा हें अशें आमकां खंत आसा हुस्को आसा टेंशन आसा अस्कतकाय आसा ताका कितें उणेंपण कितें तें कांय उणेंपण आसा देखून न्हय थंय समाय आतां गाडी चलयतना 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 टुकपुकू टुकपुकू टुकपू जालें तें बंद पडली कारण कालें पेट्रोल या डिजील काबार जालें म्हणून तरी थंय उणेंपण आसा कालें पेट्रोल ना उणेंपण आसा डिजील ना त्या देखून थंय तशें प्रोब्लेम जालें गाडी रावली आतां ती मुखार सला जाला कालें करचें पेट्रोल घालीचें या डिजील घालीचें आनी मागीर स्टार्ट करचें गाडी मुखार येता समान तशेंच आमच्या थंय आसलें इतलें टेंशन इतलें टेंशनांत आमचें जिवीत अशें अडचणी पडलां तरी तें कांय कारण आसा खंय तर उणेंपण आसा तें उणेंपण कालें तें पळया आमी तें जाणा जाऊया अरे आनी एका रितीन देवाचें उतर सांगता तेंत मॅथ्यू स्वार सव्वीसावी वळ कोणाकच दोग दनियांची साखरी करूंक साद दिना कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वा तो पयल्याक लाभ जातलो आनी दुसऱ्याची बेपारो करतलो तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना म्हळ्यार दोनायची आमी सांगता सांगत एकच सारकें साखरी करूंक जायना एकच देवाची साखरी केली जाल्यार आमकां आमचें जिवन सरचे खातीर दूड जाय जे तें ताका गोत्ता कितलें म्हणून म्हाका 10% गोत्तो ताका 100% गोत्ता तो आमकां दिता ह्या काली दुडवाची तूं साखरी केली दुडवाक लाभ जावन रावलो तर देव आमच्या तावन पयस तर आनी दुसरे विशयी आमकां दुडूय जाय जे आनी पयशेय जाय जे दोनी सांगता सांगता
आम्ही साखरे करू नये ना दोघांशी सांगता सांगता मग करू नये ना तर आता कंचाची दोना भीतर एक कंचे जाय की म्हणून आमच्या वयर असा देवाची साखरी केली दुडू आमकां दुडवाची साखरी करची गरजच ना आमकां दुडू जाय जे ते ताका गुत्ता तो आमकां दिता पूण देवाची देवाचो मोग केल्यार ताजी साखरी केल्यार ताज्या विशयान नियाळ केल्यार ताज्या विशयान जाणा जाल्यार ताजो मोग केल्यार ताजे ते एकवटल्यार सेम टायम जर तर दुडवाचोच तो आमी मोग करता ताजे तैंत एकवटता ताजे तैंत एक जाता ताजेच गुलाम जाता तर देव आमच्या तोंड पयस आसतलो आमच्या जाणवेंत तो आसतो ना आमच्या काळजांत आसतो आमच्या जिवितांत तो आसतो ना त्या वेळार काल जाता पयशांचे आमी गुलाम जाल्ल्यान पयशांचे आस्तीचे बदकाचे संवसाराचे आमी दन दौलतेंत वाटतेल्या ताजे गुलाम जातेल्या पूण ती खुशी ती संतोष तो संतोष ती ग्रेस काय ती हांगा ह्या संवसाराक मात्र संवसाराच्या उतरणे उपरांत संसार सांडून गेल्ल्या उपरांत जर तर आमकां आत्मीक जिवीत आसा सरकाराचें जिवीत आसा सश्णाचें जिवीत आसा थंय तें आमकां खुशयेचें संतोशाचें तृप्तीकायेचें मेळचें ना थंय कालें मेळटलें हांगा खुशी जोडली तर थंय कालें मेळटलें दूख कश्ट आनी दगदवणी हय दगदवणी कश्ट हे पुरो मेळटले आनी सश्णाचें सश्णाक तें आतां हाका दाखलो जावन आमच्या समजणे खातीर आमी दाखलो जावन उसारचे जाल्यार खंय वेची गरज ना काली ग्रेस्त मनीस आनी लाजार बायबलांत आसा उल्लेख ते आमी वाचून समजून घालल्यार पुरो ग्रेस्त मनीस बारी व्हडल्या एका ग्रेस्त गायच्या हातूं ग्रेस्त गायच्या अंतर तो पावन तशें जियेतालो तो जेवता आसतना ताज्या मेजार तावन सकला पडले जे उंड्या कुडके जे सुणी खातालीं सांतलो तरी तो कुडको एक म्हाका मेळ्ळ्यार म्हजे बूक थांबयतलो म्हणून तसले चिंताप दवरून तो थंय राखून आसलो सुणी लेगून न्हू ताजे तो पिड्यास्त आसलो ताज्या आंगार ती रुवां लेवतालो लेवताले सुणी जाल्यार तो ग्रेस मनीस हाजो पुरो करनातलो ताणें सूख कांय करूं ना पूण हाजे थंय तो बिरमोती पावूंक ना ह्या दुर्बळ्या मनशा थंय आनी हाका दिवं ना तो ताजेच ग्रेस्तकाय विशयन व्हडवी काय वडपणाचें बोगणां दवरून तो ताजे इतल्याक तो ताजेच गम्मत मारूंक लागलो गम्मत जेवंक लागलो क्रमेण मेलो क्रमेण कोण मेलो पयले मेलो वो लाजार पिड्यार आसलो ताका देवदूतांनी येलो आनी आब्रामाच्या कुशीक दवरलो क्रमेण वो ग्रेस्त मनीसय मेलो सैतानच्या दूतांनी मेलो आनी ओडून व्हरून ताज्या ताका एमकोणाच्या उज्यान लासलो ताका व्हरलो फुरलो एमकोणाच्या उज्यान लासलो त्या लाशणेंत त्या कश्टांत दिश्ट वयर घालतना आब्रामाच्या कुशीक लाजार बसला बारी सुकाळ बारी खुशयेन बारी संतोशान आपयता तो आब्राम बापा हें खालें वो म्हज्या मुखार इतलो दुर्बुडो भिकारी जावन आसलो म्हज्या घरा बाग लागून बसोन भीक मागतलो वो थंय त्या ग्रेस्तकायच्या अंतर पावला तुज्या कुशीक बसला आनी हो इतलो व्हडलो ग्रेस्त मनीस सांगा लासता ह्या उज्यांत त्या दाळा आब्राम बाब ताका सांगता आं वय उडास कर त्या संवसाराच्या जिणयेचो कितल्या ग्रेस्तकायेन तूं जियेलय टेम्पररी थोड्याच दिसांची ती जिणी आसली जल्माल्या तुका एक दीस मरोंक म्हण आसलें थोड्याच दिसाचे थोड्याच काळाचे जिणी आनी कितल्या ग्रेस्तकायेन तूं जियेलय आनी त्या देखून तुका थंय आनी पळय तुज्यात घरा बागला येवन वो कितलो कश्टान एक आशेन बुकेन पातयेणेन आसलो तुवें ताका एक कुडको बकरी समेत दिवं नाय एक उण्याचो कुडकोय ताका दिवं नाय तशें आतां थंयसर कश्टलो आनी हांगा ताजें सूख आनी तो आनी मागीर म्हणटा म्हणटा आब्राम बापा धाड ताका हांगा म्हज्या कडेन बोट तरी एक उदकान बुडोवन एक तेंबो म्हज्या जिबेचे ताळवेर घालून दी हांव लासता हांगा म्हणटा आब्राम बाबा म्हणटा ना हांगा तावन खंय कोणी थंय वचूंक जायना थंय ना कोणी हांगा येवंक जायना साद ना तरी आब्राम बापा ताका धाड थंय म्हज्या बापायच्या घरा आनी म्हजे चार जाण भाव आतां तेय तितली जिणी येवना तांकां वचून सांगून दी म्हूण ना थंय सांगूंक प्रावादी आसात थंय ते प्रावादी तांकां आयकोन दी आनी तांचे जिवीत परिवर्तन कर हाणें दीत आनी सर्गाचें जिवीत जोडच्याक ते तांची तयारी करून दीत ताका काल म्हणटा तो ग्रेस्त मनीस ना आब्राम बापा जिवंत जावन कोणी जिवीत मेल्लो जिवंतपण आपणावन
आसलो तो जर तर परत वसो ताका सांगीत जाल्यार पत येतलो आनी प्रवाद्यांक ते आयकोन जेनात जर तर प्रवाद्यांक ते आयकना जाल्यार हांगा तावन पुन्हा जिवनपण आपणायल्लो तोय थंय वचून सांगलो तांकांय ते आयकोन जेनात तित सेम काणी सेम विशय आमी काल करता आमकां कंद हुस्को काडटा कंद हुस्को काडटा कित्याक आमकां ह्या संवसाराचो हुस्को संवसाराची कंत संवसारांचे जिवीत संवसाराची ग्रेस्तकाय संवसाराची सोबाय त्या खातीर आमचे थंय मस्त रितीन आर्टिफिशल मस्त रितीन आर्टिफिशल आर्टिफिशल सोबाय संवसाराच्या सोबाय लागून कुडीक सजोवचे लागून काले सोबायेंत वाडोवचे खातीर असले पुरो म्हळ्यार कुडीक पूण देवकान सांगता एकच देवाची नाजाल्यार दुडवाची पुजा देवाची दुडवाची दोनांची करूंक जायना देवाची केली दुडवाचे तुवें पर्व केलें न्हय तुका जिवचे खातीर काल जायचे देवा करता तो दिता दुडवाचीत केली ग्रेस्तकायेन तूं आसतलोय त्या ग्रेस मनशा भशेन बायबलान लाजार आनी ग्रेस मनीस आसतलोय तूं पूण देवाचे हाजीर पूण तुज्या थंय ना तुका आत्मी जिवीत तुका मेळचें ना ह्या दोनांत सिलेक्शन तुजें तशें म्हणटना देवाचें उतर कालें सांगता हांगा जॉयल अवस्वार दोन तांतूं तांतू क्लियर जावन आसत जे जाल्यार आमी थोडे इल्लेशे वेगळेंय आमी इल्ले थोडे नटतें बऱ्यो करण्यो आनी पुरो करचें पडटा पाताक रडोंक उलो जॉयल अवस्वार दोन बारावी वळ तेरावी वळ बारा आनी तेरावी वळ सोरेस्वर म्हणटा उपास करून रुदान करून हस्का सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आतां तरी मुजेशी परतून येया तुमची काळजां पिंजा न्हय तुमची वस्त्रां सोरेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार सोश्णीक आनीक दायेन भरलेलो आनी केस्त लावचे विशीं तो सुरसुरता आमी ही पुरा कंत हुस्को काण ह्या कंत हुस्को सवय आमी एक नेणारपणान या आमी एक अस्कत गायन आनीक गरज नातले संगती आमी चिंतून अशें ह्या रितीन जिवीत वगडोवच्या स्थितेक पावचेत आसले पुरा चिंता पळोवन बगण्यान दवरून जिवच्या की आमी आमचें जिवीत जोडच्या खातीर आमी कालें करचें म्हणून देवाचें उत्तर आमकां उल्लेख करतात तें करून आमी येवचें बरें तर आतां हें हांगा देवाचें उतर आमकां सांगता की पळय तुमी मनीस जावन आसले तुमी तुमच्या खाणा विशयंत न्हेसणा विशयंत इतले कंत हुस्को करतात पूण ती सुकणीं पळया ती जीव ती जल्मतात आनी मरता मसो जी येतात ती खंयच्याच रितीन कांय हे वावर करनात कांय तरी घोळनात ती जोडिनात तुपी घालनात आनी पूण जायनात आनी ती सुशेगात जी येतात सकाळीं उठतात वेतात थंय हांगा बोरे मारतात पट्टभर खातात सान मुसर खावन जिवन आसतात सान जातात येतात तांच्या गोंठ्यारांत या तांच्या गुडांत येतात आनी सुद्यागत ती रेस्ट करतात न्हिदतात आराम करतात सकाळीं उठतात परते तांची ड्युटी स्टार्ट म्हळ्यार खावचें खावचें भोवचें आनी खावचें भोवचें आनी खावचें कांय तांकां टेंशन ना आनी खंयच्याच रितीन तांचे जिणेंत तांकां कांय प्रॉब्लेम म्हणून दिसून येना पूण आमकां इल्लें मत आसा इल्लें चिंतूंक सकत आसा जाणवाय आसा देवान जायते पुरो आमकां देण्यांनी भरलां आनी आमकांच तें पुरो प्रॉब्लेम मनशाक म्हळ्यार आमकां आमच्या प्रॉब्लेम आमकां आमचे प्रॉब्लेम ताका कारण आमीच कित्याक म्हळ्यार आमी हे उडासाक ताडना आज हांव जल्मान आयिल्लो हांव आज हांगा म्हजो जिवन आयला आज जिवंत आसा फाल्यांचो दीस म्हाका मेळटा की म्हणून म्हाका खुद्द करतू ना आनी हांव खंयच्या कारणा खातीर हांव चिंता कंत करता हुस्को दवरता जोमयता पुंजायता तर हें पुरो हांवें एक दीस सांडून वचोंक आसा ही सोबाय सांडून वचोंक आसा ही सोबाय म्हाका सांगात दिना म्हज्या सांगात हें ना जोडुल्लेय सांडून वचोंक आसा खावन जेवन जबाबदारी सांगता जिवन उरुल्लें सोडून वचोंकच आसा पुंजयल्लेंय सोडून वचोंक आसा
खंयचेंच म्हाका म्हज्या जिवितांच्या वाटेक सांगात दिना हें आमी विसरतो. देखून तें विसरतो देखून आमच्या मतींत यंत सदांचें तुवें आतां सांगलें बरी कालेनेचें कालेरांचें आतां हें फंक्शन आसा फंक्शनाक हांवें कशी तयारी करची खंयच्या रितीन म्हजे ते तयारी जायचें केदार जावचें हे टायम जावन आयलो आतां हांव बेगीन वसोंक आसा आनी तयारी खंयची जावना बारी टेंशन अखेरीक विशय कालें पुरो जालें तिरसलें गेलो तो वेळ पाशार जालो फाल्यांक जिवंत आसल्यार फाल्यांचे दुसऱ्यांत पुर्वांक आनी एक दुसऱ्यांत पूण निमाणें हें पुरो पाशार जावन येता पूण आमकां सांग आमच्या जिवितांत सांगात दितले विशय कालें म्हणून आमी केन्नाय आमच्या मतीन उडासा काडिनो त्या देखून आमकां हें एक व्हडले एक समस्येचे विशय हें टेंशन हें प्रोब्लेम ह्या प्रोब्लेमा फाटल्यान ह्या प्रोब्लेमा फाटल्यान आमी कितलें एक कश्ट जाता कितलें अडचण जाता अन्याय ते एक रितीन आमी कितलें टेंशन करता आनी ह्या टेंशना सवें आमी दुसऱ्यांक कितलें प्रोब्लेम घालता दुसऱ्यांक कितलें कश्ट घालता दुसऱ्यांक कितलें लुकसाणान घालता आनीक कसलें बरो सुखी आदार तो अन्याय ते एक रितीन कळ्ळें पुरो सुखी आदार न्हू कितें पुरो कर न्हू कळ्ळें पुरो दुस्मन काय आनी देसवट काय हें पुरो जावंक कारण कितें आमच्या संवसारी जिवनांत संवसारी जिवितां सांगता कुडीची खुशी कुडीची सोबाय आनीक हे संवसारी जिवितांत संवसार रितीन वडपण संवसारी सोबाय आनी ह्या लागून आमी शाबासकी जोडूंक प्रयत्न करचें संवसारांतली ही शाबासकी जोडच्याक ही शाबासकी जोडच्याक संवसारी जिवितांक संबंद जाल्ले हर एक आमी आपणावंक प्रयत्न करता आनी तें देवाच्या दिश्टीन हें खंयच आमकां फायद्याचें न्ही खंयच आमकां गरजेचें न्ही आनी देवाच्या दिश्टीन कितें गरजेचें आसा तें आमी आमच्या मती उडासाक हाडिनो त्या देखून देवाचें उतर आमकां हांगा जागयता कित्या खातीर तुमी कंद हुस्को करतात गे म्हणून कित्या खातीर तुमी लेखावर्त हुस्को करतात गे म्हणून कित्या खातीर तुमी असले पुरो टेन्शनांत बुडल्यात गे म्हणून आनी ह्या टेन्शनांत बुडून अशेंत पुरो काल्या खातीर मोतीचें सिस्टम बिगडलें जाल्यार कुडीचें सगळें सिस्टम बिगडलें आनी कुडी पिडेकी तुमी कारण जातात अशेंत वचून खालें पुरो दुसरें पुरो पिडाय येतात हें जायचें तें जायचें ती कंत ही कंत हें टेंशन तें टेंशन म्हणून त्या भायर त्या सांगता दुसरें आमचें थंय परिणाम जाता तर तशें पुरो जावंक नजो म्हणलो जाणा आसुल्लो देव एडवान्सारच ताका गुत्त आसून आनी तो आमकां जागयता आनीक त्या वयर वंदोन आमी इल्लेशें फ्री आसल्यार बरें एक खंयच्याय रितीन खंयच्याय तराचे आमच्या आमच्या जिवितान आमच्या कुडीचेर वत्ताड पडनासतना भलायके खंयचेय एक आडखळे येनासतना आमी मतीक खंयचेय एक वत्ताड येवन आमकां एक चड बरो पडनासतना टेंशन येसतना आमी फ्री आसल्यार बारीक बरें आत्मीय जिवितांक संबंद जाल्ले गरजो आमी देवाक वळखोन देवा थंय लागीं सरोन देवा थंय एकवटोवन आनी ताजे थंय एक जावन ताजे हातून जिवीत जोडच्या खातीर जाय आसलें बरें जिवीत जिवच्या खातीर आमकां बरो अवकाश आमकां मेळटलो आनी अशें आमी देवा बापा तावन जेजूच्या नांवान पवित्रात्मे सवें जिवीत जोडून आपणावन घेतलें आनी तें आमी आमचें करून खाणेच्या खातीर आमी सत्तेलें तर आमी देवाच्या उतरा अनुसार जावन आनी तुज्या सवालाक वयर हुंदोन आमी टेंशन करची गरज ना तर मोगाच्यान हें आमी उडासा दवरया आनी आमच्या काळजांत जमून आमच्या मतीन दाटावी आनी आमच्या जिवितांत उडा जिवितांक सलोन वरया आनी आमचें हें संवसारी जिवीत फळादीकपणी जावन आमच्या आत्मीय जिविता खातीर जाय आसल्यो गरजो आमी जोडून आपणावन घेवच्या खातीर जाय आसली तयारी करचे खातीर आमचे हर प्रयत्न आमी ह्या संवसारी जिवितान आमी करया आनी अशें बापा तावन जिवीत आमी जोडून आपणावन घेवया Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Arganduka Papa. Arganduka Putra. Arganduka Poitratna. Arganduka Poitratna. Praise the Lord. Praise the Lord. Jeevitam Rat. Jeevitam Rat.